अध्याय 23. सारा मरता आणि अब्राहम निकेपाची सुवात मोलाक घेता. सारा 127 वर्सां जियेली. आता हेब्रोन म्हूण आपयतात त्या कानानाच्या किर्यात आर्बान ती मेली. अब्राहमान येवन तिचे पासत दुखां गळोवन रुदान केलें. उपरांत अब्राहम उठलो आनी आपल्या बायलेची निर्जीव कूड थंय सोडून हित्तीतां कडेन उलोवंक गेलो. ताणें म्हळें, तुमचे मदें वस्ती करून आसलेलो परको मनीस हांव. म्हजे मेल्ले बायलेक निकपूंक तुमचे मदें इल्लो जागो म्हजीच आस्त जावचे खातीर दिया. हित्तीतांनी ताका जाप दिली, आमी सांगतांव तें आयक. धनिया, तूं एक व्हड मुखेली म्हूण आमी लेखतांव. तुजे मेल्ले बायलेक आमचे कडेन आसलेल्या समाधी पैकी भोव उत्तम समाधींत तुवें निकेपियेत. तिका निकेपूंक आमचे मदलो कोणूच आपली समाधी इन्कार करिसो ना वा आडखळ घालिसो ना. अब्राहम उठलो आनी त्या देशाच्या लोकां मुखार म्हणजे हित्तीतां मुखार धरणीर सरपटलो आनी तांकां ताणें नमस्कार केलो. आनी तो तांकां म्हणूंक लागलो, हांवें म्हजे बायलेक हांगा निकेपूंक जाय म्हूण तुमची कुशी वय जाल्यार हांव सांगता तें आयका. आनी जोहाराच्या पुता एप्रोना लागीं विनंती करून शेताच्या कोनशाक आसलेलें मागपेलाची धोल म्हाका दिवंक सांगा. ते सुवातेचें सगळें मोल घेवन तुमचे हुजीर म्हाका ती सुवात दिवं दी. अशें ती निकेपाची सुवात म्हजीच जातली. एप्रोन हित्तीतां मदें थंय बसून आसलो. हित्तीत एप्रोनान शाराच्या दारवाट्या कडेन आसलेल्या हेर हित्तीतांक आयका सारकें अब्राहमाक सांगलें. तशें न्हय धनिया, हांव सांगतां तें आयक. तें शेत आनी तांतली दोल दोनीय हांव तुका दितां. तुवें तुजे बायलेक निकेपूंचे खातीर म्हज्याच लोकां हुजीर हांव तें शेत तुका दितां. पूण अब्राहम हित्तीतां मुखार सरपटलो आनी सक्तांक आयका सारकें एप्रोनाक सांगूंक लागलो, दया करून हांव सांगतां तें आयक. हांव शेताचें मोल दितां. म्हज्या मेल्ल्याक हांवें थंय निकेपूंचे खातीर तें तूं घे. एप्रोनान अब्राहमाक जाप दिली, धनिया, हांव सांगतां तें आयक. ते सुवातेचें मोल 400 शेकेलां. म्हाका आनी तुका तें कितें व्हड? आतां तुजे मेल्ले बायलेक निकेपी. अब्राहमान एप्रोना कडेन एक करार केलो. एप्रोनान हित्तीतां हुजीर सांगिल्ले प्रमाणें अब्राहमान त्या काळाच्या व्यापारांत चालू आसलेले दरेर 400 शेकेलां मेजून दिलीं. अशें मामरेचे उदेंतीक मागपेलांत आसलेली एप्रोनाची आस्त म्हणजे शेत, तांतले दोल आनी रूख अब्राहमाचे स्वाधीन जाली. शाराच्या दारवट्या लागीं सांगाता मेळिल्ल्या सर हित्तीतांनी अब्राहम त्या आस्तीचो धनी म्हूण वळखून घेतलें. उपरांत अब्राहमान आपले बायलेक साराक कानान देशांत मामरेचे उदेंतीक आसा त्या मागपेलाच्या शेताचे दोलींत निकेपिली. अशें तें शेत आनी तांतली सर दोल निकेपाची सुवात म्हूण हित्तीतांनी अब्राहमाक दिली.